गोंयांत प्रत्येक वस्तू जी आसा ती लोक ज्ञान घेवपा परस गिन्यान निर्माण करपा परसय बी ती वांटपणां करून विकती घेवपाची आनी ती खावपाची आनी विसरपाची ही गोंयची संस्कृताय जाल्ली आसा। हांगा वेगवेगळ्या चॅनलाचेर असंख्य लोक वरांची वरां बडबडत असतात। कितल्या लोकांनी कितले ज्ञान गोंयच्या थळाव्या उत्पादनाच्या बाबतींत आतां मेरेन यूट्यूब आनी विमिओ बी असले चॅनल, फेसबूक, इंस्टाग्राम असले वेगवेगळे चॅनल्स जाल्ल्या पासून दिल्ले आसा हो एक संशोधनाचो विशय आसा। आनी 10 ते 20% लोक आमकां अशा तरेचे गिन्यान आहा ते दिल्ले दिसतात। आनी हालींच कांय कडेन आमकां दिसता की नुस्त्याच्या संदर्भान, नुस्तें धरपाच्या संदर्भान, गांवांतल्या वेगवेगळ्या उत्सवाच्या बाबतींत, गांवांतल्या वेगवेगळ्या वनस्पती आनी देवरायाच्या बाबतींत, रूख जे आसात तांच्या बाबतींत थोडी अशी म्हायती आमकां मेळटा। पूण तातूंतय कमर्शियलायझेशन म्हणजे कितें तरी तातूंतल्यान पयशे मेळोवपाचो किंवा तातूंतल्यान जायरातबाजीचो उद्देश दिसता। पूण फक्त प्युअरली फॉर द सेक ऑफ नॉलेज, गिन्याना खातीर गिन्यान हें गोंयांत तयार जावपी आमच्या जाणटेल्यांनी, आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या आज्या पणजे शेणज्यांनी लायिल्लीं जीं झाडां आसात त्या झाडां पासून जे आमकां पारंपारीक उत्पादनां मेळटात। आंब्याच्या सिजनान आंबे बाजारांत येतात जाल्यार ह्या आंब्याचेर बाबा आमी व्हिडिओ सिरीज करुया, नॉलेज घेवया, ते लोकां पर्यंत पावोवया, बरें गिन्यान करया। हांगा इंटरनेटा वयल्यान कॉपी मारून वायकिपिडियान वचून आनी खंयच्यान तरी कॉपी पेस्ट करून तसलें न्ही, तुमी स्वता वचूंक जाय बागायती भितर, तुमी स्वता उलोवंक जाय बागायतदारा कडेन, तुमी स्वता उलोवंक जाय भाटकारा कडेन, आंबे काडटा तांचे कडेन, आंबे देंवयता तांचे कडेन आनी आंबे बाजारांत हाडटा तांचे कडेन आनी आमी विकतल्यां कडेन। तें खंय जाता?